आज सप्टेंबर 6 ही सापावल कातर मानस म्हणटा पळय ती आनी हे उदक पळय आतां हे सुकला सद्या अख्खें उदक सुकला। हो पाटो आमचो सालोयचो आनी हे आतां तुमी पळोवंक शकता ही आतां मानस झूम करून दाखयता आमकां। ही आतां मानस हे पळय दारां उक्ती धरून कशें उदक घेता पळय भितर तें पळया। हे पळय आनी सगळीं शेतां मागीर पाड घालता। ही पळय ही अख्खी शेतां ही पाड घालता आनी हें उदक क्रॉस जावन हे सिरलो शेतकरी हे आहा पळय तितून शेतांनी भरता। अशें करून ही शेतां सगळीं पाड घातल्या आनी आमकां शेतां रोवंक मेळना। हे पळया कशें उदक येता पळय कसकसन पळय। हे हांगसर आतां मानस आहा ती हो ट्रान्सफॉर्मर हांगसर। रोहन खंवटेचो बंगलो वयर हो दोंगर सोंपयता हांगसर आनी हो आमचो सालयचो पाटो। हो सालयचो पाटो आमचो आनी ही मानस पळय ही सापावल कातर मानस पळया कशी ओपन चडल्या। हे हांगा शेतां सोंपयता आनी हो हांगसर वयर दोंगर सोंपयता आनी तो ब्युटिफिकेशन करता खंय सालवार जमोन तोड्डा पाटो कसलें ब्युटिफिकेशन करता ते बंगल्याक लागून ते कित्याक लागून खबर ना। शेतां काबार करून हो हांकां सपोर्ट करता। हेजेर जर कापास्ताद आहा जाल्यार आतां येवन हेणें बंद करचें हें उदक। रोहन खंवट्यान येवन हांगर हो बंद करचें हांकां मानस कापास्ताद आहा जाल्यार खास म्हणटा मागीर बरी।